पंचायत वेंचणूक पक्षीय पातळीचेर जावच्यो नात जाल्यार ती वैयक्तीक क्षमतेचेर जातली। विकास घडोवन हाडपा खातीर सगळ्या लोकांची गरज आसा अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होन सांगले। आयकात। पंचायत वेंचणुको 4 जूनाक घेवपाचो सरकाराचो प्रस्ताव आसा, पूण राज्य वेंचणूक आयोगान वेंचणुकेची तारीख अजूनय ठरोवंक ना। चडशें आरक्षण आनी सीमांकन प्रक्रिया पुराय जाल्ल्याचो संकेत सरकारी सुत्रांनी दिल्ल्यान वेंचणुकेची निमणी तारीख बेगीनच जाहीर जावपाची अपेक्षा आसा। योग्य शिक्षीत आनी सक्षम व्यक्तींक वेंचणूक लडोवपाक संद दिवपा खातीर आनी राजकारणाची बुन्याद घट्ट दवरपाच्या आशेन हे फावट पंचायत वेंचणुको पक्षीय पातळीचेर जावच्यो नात अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होन ह्या वेळार परत एकदां सांगलां। आयकात ताका। एक हांव स्पश्टीकरण दिवपाक सोदतां। देर इज नो क्वेश्चन of fighting panchayat election on party lines. We will fight it. We will allow the people to fight on individual basis. Sarke sokoile poundar grassroots level you find, and it's always difference of a few votes. As I always say, I never take sides. जिखताय तोय माझो, हारता तोय माझो. आमकां लास्ट सगळ्यांचो सपोर्ट जाय, स्पेशली एट पंचायत लेवल, बिकॉज इट इज वॉर्ड्स ऑफ few hundred votes. आणि ते हितून आमी पडल्यार मागीर ते फूल एंटायर लायफ विल बिकम full of means I will say not unhealthy politics. I don't want that to happen. Let people, as I said, choose good educated people, good social workers. बरे लोक तिंका सुरवात जावन दी, जे कितें तरी लोकांचे केन्ना कितें बरेपण केलां तांकां एलेक्ट करून दिवन दिनी, and it is going to happen. Last time also it happened in quite a big way. New faces were there. A party at the grassroots level also. There are very many new people who want to come because they have seen what has happened in their own wards, in their panchayat. People want ultimate good to happen. And सगळ्या एक विश्वास आहा जो आमचो माननीय प्रधानमंत्री सांगता, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। प्रयास आमचो आसपा जाय। सो आमी दोगांय आमदार आतां वास्कोचो बाब दाजी सालकर आनी हांव आनी आमचे सगळे कावन्सिलर आमी प्रयास करता सगळे लोकांक एकठांय दवरूनच फुडले डेव्हलपमेंट गोंयचे आनी आमचे मुरमुगांवचे करपाक। गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले।